बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. बाबा भणीनो, या तिसऱ्या इताराक आदवेंताच्या काळाच्या पवित्र सभा खुशालकायेचो आयतार म्हूण पाचारता. खुशालकाय कित्याक? सोमी लागीं आसा. असो सोमी आमच्या काळजांनी ह्या पवित्र कोमन्या वरवीं मिसाचे भेटेंत येतलो. ताका तयार जावया घेवंक आनी करूंक आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवकांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. ओग्यापणान आमची मागणी करुया. जें सगलें आमी मागूंक सोदता त्या वेळार ह्या मागण्या बरोबर बापाच्या हातांत घालुया. आमच्या जण एकल्याच्या गोराबे खातीर मागुया. आमच्या फिरगोजे खातीर मागुया. आमच्या गोराब्यांतल्या वांगडी परदेसांत आसात, वावर करतात थंयसर, बोटीर आसात, तारवार आसात, तांकां सगल्यांक राखांत सांबाळ म्हणून मागुया. आमच्या पिडेवोन बाबा भयणांक भलायकी मागुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, आमी तुजीं भुरगीं सुम्या जेजूचे जल्माचे परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी ओतरेकून रावता. येदो व्हरतो सरवंडार आमकां हाडटा तो आनंद बगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान समोरवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. मातशे उपकार मागता. तुमचें मास्क नाक दापू पर्यंत घालात. मातशे. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, फापसोलेल्या काळजांक बरी करूंक, कोयद्यांक सुटका परगोटूंक, कुर्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराच्या कृपेचें वरोस आनी आमच्या देवाचे जोडटेचो दीस परगोट करूंक, दुखेस्तांक बुजवण दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हांव सर्वेस्परा सवे खुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवे संतोशान भरला. फुलांच्या झेल्यान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान शिरंगायलेले एके व्हंकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयल्लो. तारोणाचे आंगोश्टांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेळ्यान म्हाका गुटलायलो. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बी किरलून वयर सोदता, तशेंच सर्वेस्पोर राष्ट्राचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किरलून वयर सरोशी करतलो.
देवाचें उतोरें. देवाचे होडकार. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवें मुरगोडटा. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवें मुरगोडटा. ताणें लांदविकाय चाकोरणीचेर दिश्ट घाली, सगल्यो पिणखां म्हाका भागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केली अजापां, पवित्र ओर्चीत सदां ओर्चीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवें मुरगोडटा. आपली भोक्ती करतेल्या थंय आमचो देव पिडके पिडकेंत काकलूत दया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजांत मनांत गोर धरतेल्यांक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवें मुरगोडटा. पदवेदारांक सदरा वयले शेवटीता, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक धादूस करता देण्यांनी, ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवें मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. अब्रामांक आनी ताच्या धू पुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवें मुरगोडटा. भाग्योन पावलून तेसोलिनीकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, सदांच कुशाल रावात, तांबोन आसतना मागणें करात. जाता तें जावं सदांच आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सवें तुमी तशेंच केल्लें देवाक जाय. आत्म्याचो स्वास दामून दवरिनाकात, भाकण्याची बेपरवा करिनाकात, पूण सगल्यांची तपासणी करून कितें बरें तें गोट सांबाळात. सगले तरेचें वायट पयस करात. शांती दिता तो देव तुमकां सगले वाटेन पवित्र करूं आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां म्हणजे तुमचो आत्मो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळून तुमकां आपयल्यान तो विस्वासी आनी बासायलां तें तोच शाती पावयतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे होडकार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जय. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेश्वर तुमचे सव्या आसूंक. तुमचे सव्या आसूं. जिवांव परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. देवान धाडलेलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जिवांव. सगल्यांनी बावार दवरचे खातीर
उजवाडा विशीं गवायकी दिवं म्हूण तो गवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गवायकी दिवंक तो आयलोलो. ही जुवांची गवायकी तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जिदेवानी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जेरुसलेमांत पाठयले तेन्ना ताणें सारकें पुरगूट केलें. ताणें ना म्हणलें ना, ताणें उक्तेपणी सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणें ताका म्हणलें, तूं कोण तर? ताणें ताका म्हणलें, हांव एलिजा न्हय. तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हणलें, ना. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, अशें जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जिवान म्हणलें, इजायस प्रवाद्यान सांगून दवरलां, सर्वेस्पराची वाट नीट करात. हो सोरोण्यांत एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव. तांकां फारिजेवांनी पाठयलोले. तांणी ताचे लागीं आनीकय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय, प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय? जिवान प्रतिपाल केलो, हांव स्नान दितां तो उदकान दितां, पूण तुमी वळखो नाशिल्लो एकलो तुमचे मदें आसा. तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या वाणाची वादी सोडोवंक म्हाका फावो ना. हें बेतानियेंत जॉर्दनाचे पोलतोडी जिवा स्नान दितालो थंय घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आदवेंताच्या काळाचो तिसरो आयतार आमी आज समोर उमतांव जाल्यार ह्या आयताराक पवित्र सभा इग्रोज माता खुशालकायेचो आयतार म्हूण पाचारता. आनी हाचें मूळ बाबा भयणीनो पवित्र पुस्तकांत आसा. बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेल्या चिटींत 4व्या स्वरांत 4 ते 5 वळींत गेल्या जाल्यार हीं उतरां मेळटात. रिजॉयस इन द लॉर्ड, एगेन आय से रिजॉयस. द लॉर्ड इज एट हँड, द लॉर्ड इज नियर. सुमियाताय खुशाल जायात. अनेक पावटी सांगता, परतून सांगता, सुमियाताय खुशाल जायात, सोमी लागीं आसा. बाबा भयणीनो, ही खुशालकाय दुपेट जाता जेन्ना आमी सुमयांत आमचें दान मोन घालून जियेता. आनी हेंच तें आयचें पयलें वाचप ताचो मदलो भाग सांगता. थंयसर नदर मारली जाल्यार हीं उतरां आसात. हांव सर्वेस्परा सोवें खुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सोवें संतोशान भरला. म्हजो युनियन, म्हजो एकवट देवाताय आसा तेन्ना म्हजी खुशालकाय वाडटा, दुपेट जाता, आनीक ती सावरना. आनी हेंच तें आमची आवय आंकवार मारिया आयच्या जबाबांत करता. जबाब आमी केला, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. मुणगे मारिया दादुसकायेन भरून आपल्याक देवाच्या पुताच्या आवय जावंक विचून काडल्या म्हूण वळखून घेवन हें तुस्त गीत गायता. कित्याक तिचे सोवें देव, देवाचो पूत इमानुएल, आमचे मोदें देव जिवंक लागला. कित्याक तिणें म्हणलें, ही आसांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोणें. बाबा भयणीनो, मातशें मुखार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत गेल्या जाल्यार बागेवन पावलू त्या सोलनेकारांक बरोवन सांगता, सदांच खुशाल रावात, थांबोन आसतना मागणें करात, जाता तें जावं सदांच आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें तुमी तशें केलोलें देवाक जाय. आमी सुमयांत आमची खुशालकाय सोदूंक, सुमयांत आमचें दादूसपण सोदूंक, मागण्यांतल्यान आमी तयार रावूंक, आमचो एकवट देवाताय आमी ती रावूंक म्हणटा आमचें काम ह्या संवसारांत. आनी तें देवाक जाय. बाबा भयणीनो, हें आयकल्या उपरांत तिसऱ्या वाचपांत गेल्या जाल्यार आमी पळयता, खुशालकाय कोणाक मेळटा? जो ल्हान जाता. देवा मुखार गोरवान आसा ताका मेळना, पूण ल्हान जाता.
वन हू हंबल्स हिमसेल्फ बिफोर द लॉर्ड, देवा मुखार ल्हान जाता ताका कुशालकाय मेळटा. आनी हेंच मारिया कोत्ता. ल्हानवीक चाकोनीचेर ताणें दिश्ट घाली, सगल्यो पिनकां म्हाका सुबागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्तान म्हाका केली हो जेपां, पवित्र ओर्चीत ताचें नांव. देवाचें नांव वाकणटा, देवाचें नांव व्हड जावं म्हणटा. कित्याक तिचे थंय देवान विचित्र वस्तू केल्यात. देवाचो पूत जावंक तिका विचून काडून आवय केल्या देवाच्या पुताची. आज बाबा भणीनो, हे वाचपाचें नियाळ करता हांव तेन्ना आमी विचारुया, कोणा थंय खरी कुशालकाय आसा आनी कोण ती आमकां दिता. जिवाचें शिव वर्तमान 15-22 वर बाबा भणीनो, नवी वळ आमी नियाळली जाल्यार थंय अशीं उतरां आसात. जेजू म्हणटा, म्हज्या मोगांत रावात, रिमेन इन माय लव. बाबा भणीनो, खरी कुशालकाय जेजू वरवीं, जेजू सोवें आनी जेजू थंय आमकां मेळटा. आनी हाका लागून पयली वस्त आयचो आयतार सांगता, जेजूंत रिगून रावात, रिमेन इन माय लव. आनी तेन्ना बाबा भणीनो, म्हाका तुमकां एक आदार मेळटलो सुमयांतल्यान ही कुशालकाय तोखता तसली कुशालकाय आपणावंक. दुसरी वस्त बाबा भणीनो, कुशालकाय दुपेट जाता ती म्हणल्यार जेन्ना आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत मिसळ जाता वा दुसऱ्याच्या आदाराक पावता. वी लर्न टू शेअर वॉट एवर वी हॅव वीथ अदर्स. आनी हेंच तें बाबा भणीनो आमी पळयता. लुकाच्या शिव वर्तमानांत 3व्या स्वरांत आमी नदर मारली जाल्यार 10वे वळींत आनी उपरांत. थंयसर स्नान घेवंक बाबा भणीनो, फारिजेव, दोळ वसूलदार, शिपाई, वायटवे मनीस येतात आनी विचारतात जिवांक, सोमी दिता ती कुशालकाय आमी आपणावचे खातीर कितें करचें. आनी तेन्ना जिवांव बातिस्त जाप दिवन म्हणटा, 2 आंगावली आसात, ताणें कांयच ना ताका एक दिवचें. जिवंक खावंक आसा ताणें तशेंच करचें, म्हणजे आपलें जेवण वाडचें. 2 वसूलदार स्नान घेवंक आयल्यान ताणें म्हणलें, गुरुजी आमी कितें करचें. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमकां थारायलां ताचेकूय आनी कांयच ओगळें घेवं नाकात. शिपाय आयले आनी ताणें जिवांक विचारलें, आमी कितें करचें. आनी ताणें तांकां जाप दिली, कोणाक पिडापीड दिवं नाकात, न्हय म्हूण कोणाचेर बोगलाण घालूं नाकात. तुमकां कितें दिसवळो मेळ्ळा तो घेवन दादोशी जायात. बाबा भणीनो, हें तर आमी आयकलें जाल्यार, आतांचो काळ पळयलो जाल्यार आमी एकामेकाक पिडून जियेता. चोरप, नागोवप, फसोवप चड जाल्लें आसा. आनी थंयसर कुशालकाय ना. जेन्ना हांव म्हाका उणें करून दुसऱ्याक दिता, ताच्या गरजांनी वांटो घेता, आदाराक पावता, जाता ते भाशेन म्हजी कुशालकाय दुपेट जाता. बाबा भणीनो, आज आमी आमची नदर दुसऱ्याचेर दवरुया. दुसऱ्याक बरें करचे खातीर, दुसऱ्याक पावचे खातीर, दुसऱ्याक आदार करचे खातीर, दुसऱ्याक दादोशी करचे खातीर. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, आमची नदर आमचेर घालुया. विचारुया, खंयसर हांवें कुशालकाय चुकयल्या. हांव घोडये पातकांत आसां, हांव घोडये दोळडिलो जाल्लो आसां, हांव घोडये वायटो जिवीत जियेतां, हांवें घोडये दुसरे नांव पिड्यार केलां. बाबा भणीनो, विचारुया आमकां, खंयसर म्हज्या जिवितांतली कुशालकाय हांवें अवगडायल्या. फोकस ऑन युअर सेल्फ. तुज्या जिविताचेर नदर मार आनी पळय. जिवांव बातिस्त आपल्या जिविताचेर नदर मारता आनी ताका देखून म्हणटा, हांव क्रिस्त न्हय, हांव एलिजा न्हय, हांव अरण्यांत बोब मारतलो एक ताळो, सुम्याची वाट तयार करूंक आयिल्लो ताळो. आनी तेन्ना बाबा भणीनो, तो ल्हान जाता. जेन्ना आमी ल्हान जाता तेन्ना आमचें नदर मारूंक आमकां सोंपें जाता. आनी देव ही ल्हानविकाय पळोवन आमचें जिवीत आनीक देणेनी भरता आनी म्हजी कुशालकाय, तुमची कुशालकाय वाडयता. बाबा भणीनो, आज ह्या मिसांत वांटो घेवंक आयिल्लीं आसतना आमी पयले सुवातेर आमचें जिवीत ह्या आयच्या दिसाक आनी ह्या काळांत सुमयांत रिगोवन आमी फुडें वचुया. सुमी आमचे लागीं मागता, म्हज्या मोगांत रावात, रिमेन इन माय लायफ. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, आमकां कितेंच उणें करून दुसऱ्याच्या गरजांनी वांटो घेवंक वावरुया. आमी तर माथेवाच्या शिव वर्तमानांत 25व्या स्वरांत 40 आनी 41 वळीन गेल्या जाल्यार हीं उतरां मेळटात.
जें तूं एका धाकटुल्याक कोत्ताय तें तूं म्हाका कोत्ताय, एका ल्हानांतल्या ल्हानाक कोत्ताय तें तूं म्हाका कोत्ताय. आमची नदर दुसऱ्याचेर दवरुया, दुसऱ्याक बरें करूंक. आनी तिसरे सुवातेर मागोया कृपा जाणवाय सुमयाताय पवित्र आत्म्याताय आमचे नदर मारून ल्हानविकायेन आमी ओळखून घेवंक आमी खंय चुकल्या, खंयसर आमची वाट आसली, खंयसर पावल्या हें ओळखून घेवंक म्हाका तुमकां ल्हानविकाय मागुया. आमेन. उबे रावया. सोतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, अंकवार मरितान जल्मलो, पोंच प्रकाल ताणें कोस सोंसले, ता कुर्सार चडलो, तो मेल अंधकान गिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेरेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, दुयेंतांची मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्यान कॅथॉलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी करुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्पांनी, यातनिकांनी, मोठवाशांनी आपल्या जिविताचे नदर मारून देवान दिल्लें आपणें सदांच पेल्याक बरें करूंक, पेल्याक तांय बरें करूंक वावरूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या सरकारान पोरशेक दुखयना जावंक, पोरशेक आपले कान बेरे करिना जावंक, पोरशेचें आयकूंक आनी बरें तें करूंक सदांच फुडें सरूंक बापाचो आदार ताका मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या कुटुंबान आनी दर कुटुंबाच्या वांगड्यान आपल्याचेरूच नदर मारून सुम्याची कुशालकाय पातकां वरी पयस केल्या ते बऱ्या जिविता वरवीं आपणावंक तांकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका. सगल्या आमच्या फिरगोजकारांक खंयसरूय तीं आसूं तांकां भलायकी दी म्हूण, राखान सांबाळ म्हूण आनी आमच्या पिडेवंतांची भलायकी वाडय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. सर्गींच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी आयकून घे. आमचेर सगल्यांचेर तुजें बेसांव घाल. आमी आमची कुशालकाय तुजे तांय सोदूंक, तुज्या मोगांत रिगूंक, पेल्याक पावूंक आनी आमकांच ल्हान करून आमी आमची वाट चलूंक तूं आमकां शिकय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Cristo
म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावुया. मोगाल बापा, सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पितांव. तुज्या गणीत पदवेन सोडवणचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाडटा. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळयेन सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगोटलें. उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जिवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी मागणें करून जागृत रावलोली. ताका मेळूंक आमी सगलीं गितां गावन वाखाणेची. देखून दुतां भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दौलबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावुया. गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. Sonia Jésus ami odokata Anilikal sitlen biedał Widli spałci tu wojmowanie są Ami duszy
बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगड्यास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगो सेवतोल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुता सांत जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. व्हडा भावार्थान सिम्याचें मागणें करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतले आमी सुटो.
आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भणीनो, आतां आमी पवित्र कोमन्याव वांटेल्यांव माणसुगेन बाबार्थान जेजूक शेवया. वळी परमणे आमी येतल्यांव. पयली वळ ती मागीर माई आसतली आनी मागीर उपरांत ती. आनीक हाताचेर घेवचो दावो हात उंच उजवो हात सकला. यादनीक म्हणटलो क्रिस्ताची कूड आमी आमेन म्हणून हात फुडें काडचो. मोठ्यान आमेन म्हणचें. दुसऱ्या जाग्यार वचचें. कोमन्याव घेवचो तोंडांत आनी मागीर भायर वचून सोकास मागणें करचें आनी तुमचें धर्मदान तुमी थंय बॉक्स आसा थंयसर घालचें. Sumia maka favor